Thousands of devotees, especially dhons who are special devotees of Goddess Shri Devi Lairai, thronged famed Jatra of Shirgaon celebrated on Sunday. From early morning, thousands of devotees performed Dev Darshan as well as home kund rounds and prayed at the feet of the goddess for their well-being. The main attraction of Jatra were dhons bathed in the holy pool and danced in the vicinity of temple premises by garlanding Mogra flowers around their neck and chanting goddess's name. Here is the Prime TV's special coverage on Jatra festivities. अभी देवी लईराईच्या मंदिरावर असा आज ही लईराई देवी आणि स बहिणी आणि एक कुटुंबा भाव असे मया गावान आयल्या नंतर आणि थंयच्यान मागीर आपापल्याक ज्या ठिकाणी आवडटा अशा त्या ठिकाणी ती रावली. तातूंत लईराई हे विष्णुस्थळ म्हणजे आजचे शिरगाव या आवडल्या कारणान ती मुड्डेर हांगा येऊन रावली. ती जे मूळ स्थान जे मुड्डेर आसा जी आतां परवा जात्रा जी आसा त्या ठिकाणी तुमकां उत्साह मुर्ती आसा ती दनपारां 12 उतली थंय आनी नवीन धोंड वगैरे सगळे जे आसात ते तांकां थंय मानयले जातले. तशेंच मागीर हो कार्यक्रम रातचो 8:30 पर्यंत चलतलो आनी परत मागीर हांगा ती उत्साह मुर्ती हाडून रातच्या 11:30 पावणे 12 हो कलश भायर काडून जो आतां आमकां मंदिरान दिसता तो कलश पोटकळेच्या कुड्याच्या फुलांनी सजोवन वा थंय जाते आनी त्या प्रमाणे मुड्डेर थंय व्हरतले. पुन्हा त्या सगळ्या भक्तमंडळांनी प्रसाद घेतले तो प्रसाद ते दोन लोक आसा ते सगळे तोंडात दवरून मागीर होमकुंडात घेतले. तर अशा प्रकारची वैशाख शुद्ध पंचमीची जी जात्रा त्याप्रमाणे आता सगळ्या लोकांनी सगळ्यांची जय्यत तयारी जाल्ली आसा सगळे आनंदान आसात सगळ्या देवीचो आशिर्वाद घेवपाक आनी प्रत्येकाची जी कितें कामना आसात तितकं परिपूर्ण करपाक लोकांची आतां गर्दी वाढलेली आसा तुम्ही सदां पळयतात. आमी 10-15 वर्सां जालीं ह्या देवस्थानांत हांगासर लईराई देवीचे भक्त वार्षीक 5 दीस आमी शिवराकाक हांगा आसता. एक म्हयनो आमी शिवराक आसता आनी 5 दीस आमचे गट सगळे वत आसता आनी हे आमची सगळीं बायलां जी आसा ती आमकां रांदून आमकां मदत करता सगळें आमकां वाल्यांनी हल्ले करचे पडटा. हे 5 दीस तुमचे कशें वयता? 5 दीस सामके आमचे आनंदमय वयता. लईराईचें नांव घेवन देवाचे गणपतीच्या वतना आमी आंगणान आसा आनी बरें आमचें सामकें देवाचें नांव घेवन वयता. आतां दोन पयलींच्या विशय वाडलेले आसा हांगासर. हय, दोन वाडत आसा आनी सायबिणी जे दोन वार्शीक वाडटा तशें आमचे कडेन ल्हान ल्हान भुरगे आसा ते सुद्दां आमचे दोन आसा खूब आसा आनीकूय आमचे दोन आसले ते आतां भायर सरले सद्या टायमार ना. हें व्रत पाळप कशें? व्रत पाळप म्हणजे सामकें म्हणजे म्हयनोभर आमकां पाडवो जालो की आमी चिकन ताती तें कांय खावप आसना शिवराक आसता पूण ते एक म्हयनो तें खायना आनी अक्षय तृतीय जाले की 3 दिसांनी आमचे दोन आनी एक्स्ट्रा येता चड वाडटा. ब्यूरो रिपोर्ट प्राइम.